दिसपट्टीतल्या कोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुनाची 22 तारीख 2024. आल्फा आणि ओमेगा. प्रकाशणेचें पुस्तक आवेसवोर 1 आनी वोड 8. हांव आल्फा आनी ओमेगा, हांवच ओरोम आनीक शेवट, सोर्वेस्पूर म्हणटा. ग्रेक भाशेन पळय तें पयलें जें लेत्र जावन आसा पळय आल्फा, आनीक शेवटाचें लेत्र जावन आसा पळय तें ओमेगा. आनी आमचो सोर्वेस्पोर तो आल्फा आनी ओमेगा तो जावन आसा ओरोम आनीक शेवट. आनीक हेंच आमी तें ह्या ओडीन पळयता. तोच जावन आसा उत्पत्तीचें पुस्तक पळय तें ओरोम. आनीक ताणेनूच पळय प्रकाशणीचे पुस्तकान कितें जावचें आसा पळय तें, आनीक तेंच तोच जावन आसा पळय तो देव आल्फा आनीक ओमेगा. उत्पत्ती आनीक प्रकाशणीचे मदें तोच तो देव. थोडे पसरे पासून आसतात पळय सुपर मार्केटार ते A to Z म्हणटात. म्हटल्यार ते सांगूंक सोदता कितें आमचे कडेन सगल्यो वस्तू आसा, पूण तितून पसून सगल्यो वस्तू आसचे नात. आनी त्याच भाशेन जायते जाण आपल्याची सगळी जाणवाय आपल्या लागीं आसा, पूण खरें म्हणल्यार ती कोणें सगळी जाणवाय आसना. मनीस आपल्याकूच वयर काडटा, आपल्याचेच वयर. पूण देव पळय खरोच म्हटल्यार तोच जावन आसा पळय आल्फा आनी ओमेगा. तोच जावन आसा पळय देव जावन आसा पळय ती सुरवात. ताणें सगळें आल्फा म्हणटा पळय ताणें सुरवात केल्या. आनीक शेवट म्हणल्यार सासणांक ओमेगा ते सासणीक जावन आसा, केन्नाच काबार जायना. आनीक हें आमकां सगळें पळोवंक जाता की पळय जें आदावान पळय सुरवातेक ओरोंबाक पळय सगळें सांडलेलें तें प्रकाशणीचे पुस्तकाक मनशांक सगळें तें पुनर्स्थापीत करून दिता. आल्फा म्हणटा पळय तें परफेक्शन, आनीक ओमेगा म्हणटा पळय तें सगळें संपूर्ण जावन काबार जालें आसा. ग्रेक उतर आल्फा तें आलेफ अशें हिब्रून तें उतर जावन आसा. आनी ओमेगा म्हटल्यार तव अशें तें उतर. सो आल्फा देव सगळें हे बुन्याद घालचे आदीं तो जाणा. आनीक तो तूं आवयच्या कुशव्यान जल्मोवच्या आदीं तो तुका नांवान उलो मारता. आनीक तो फकत ओरोमूच न्हय, पूण तो जावन आसा शेवट पसून तो ओमेगा. आनीक जेन्ना पळय तूं ह्या संवसारांत सुवास तूं घेताय, आनीक तो ओमेगा तुज्या जिविताचो. जेन्ना पळय तूं ह्या संवसारांतलो तुजो निमाणो सुवास घेताय पळय तेन्ना. पूण त्याच वेळाचेर तुज्या सासणीक जिविताचें तें आल्फा म्हणल्यार सुरवात जाता. आनीक त्या सासणीक जिविताचो ओमेगा म्हणटा पळय तो ना. तूं ताजे सांगाता सासणाच्या सासणाक आसता. जुदेवाचे पळय जे राबाय ते आदावान पळय पातक केलें, देवाच्या उतराक पाळ दिवंक ना. पूण अब्राहमान आलेफ ते तव तें सगळें ताणें पाळ दिलें, हुकूम तो पाळटा. त्या पासत तो ओत्मीक फुडारी जावन आसा आनीक एक पुर्वज जावन आसा. जेन्ना तूं देवाचें उतर सुरवातेक सावन ओरोंबाक सावन तूं शेवट पसून तूं पाळटाय, तुका देव बेसांवान तुका शेवट पर्यंत तो बरयत आसतलो. इब्रिचें पुस्तक आवेसवोर 12:1 अपोस्तल पौल अशें म्हणटा. तर आतां ही साक्षीदारांची उरपूंच एक व्हड पडसोलीत कुपा वरवीं आमकां वेळो घालून आसा म्हूण आमी पळयता. म्हणटच आपल्या भारान आमकां चेपून दवरता तें सोगोट आमी सोडून दिवया. बोव करून पातक, कित्याक तें आमकां गोट चिटकोता. आनीक धांवूंक सुरू केला उरल्या ते वाटेचे शेवटा पर्यंत थिरायेन धांवत रावया. देवाच्या भुरग्यानो,
देव आल्फा आणि उमेगा तुझ्या ह्या संवसारी जिविताकूच न्हय पूण तुज्या भावार्थाच्या जिविताचो पसून ताणेंच हो तुज्या भितर भावार्थ उत्पन्न केल्लो आसा तो शेवट पर्यंत पासून तुका जोयत दितलो. नियाल कोट स्तोत्र 40:8 आनी वोड 14. आनीक हो जावन आसा आमचो सर्वेस्पूर शासनाच्या शासनाक तो आमचो सर्वेस्पूर आनीक मरो पर्यंत तो आमकां तो वाट दाखयता. आमेन. सकाळचें वाचप एस्तेराचें पुस्तक आवेसवर 6, 7 आनी 8. सांजचें वाचप दुर्गदेवतो इतिहास आवेसवर 6. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.